हांव लॅक्सी फर्नांडीस कणकवली गोंसरीस नेला हांव पुण्याक आसता. 6 महिने पयलीं म्हाका काम नसले. हांव काम सोदी आसलो हांवें जायते इंटरव्यू दिले पूण ते इंटरव्यूत हांव सिलेक्ट जाय नासलो. मागीर हांवें एका फ्रेंडा लागसून ब्रदर विल्सनीचो नंबर घेतलो आनी ताका कॉन्टॅक्ट केलो. ताका सांगलें म्हाज्या कामा पासत तर तेणी म्हटलें हांव मागण्यान दवरता म्हणून तूं दी इंटरव्यू जातलें. मागीर ताचे मागीर हांवें जायते इंटरव्यू दिले पूण तरी पूण हांव सिलेक्ट जाय नासलो इंटरव्यून. 15 दिसा उपरांत हांवें ब्रदरीक परत एकदां कॉन्टॅक्ट केलो. ब्रदरीक सांगलें हांव इंटरव्यू दिता पूण कांय जायना म्हणून. ब्रदरी म्हटलें तुजें जातलें ह्या फावटी दी इंटरव्यू तूं. आनी 2 दिसांनी म्हाजो एक इंटरव्यू जालो. त्या फर्स्ट रावंडमध्ये हांव सिलेक्ट जालो. हांवें रोखटोच ब्रदरीक कॉल केलो म्हटलें हांव सिलेक्ट जालो आनी म्हाजो आतां दुसरो रावंड आसा म्हाका आपयला इंटरव्यूसाठी. ब्रदरी म्हटलें भिवू नाका तूं वच तुजें जातलें हांवें मागला तुजे पासत. आनी सेकंड रावंड हांवें दिलो ऑफिसमध्ये वचून आनी हांव तेतूर सिलेक्ट जालो. देवान म्हाका बरें काम फाव केलें म्हणून हांव देवाक आर्गां दिता. थँक्यू जिजस. थँक्यू ब्रदर.